आज आम्ही वास्को पुलीस स्टेशनार येयला. तुमकां खबर आसा आमी 3 का 4 तारखेक एक व्हिडिओ केल्लो की आमच्या वास्कोन दाबोली चिखले जो जोगस पार्क आसा थंयसर एक अननोन पर्सनाची बॉडी मेळ्ळी आनी बॉडी पेपरार येयल्ले की ते जोगस पार्काच्या भायल्यान तो उडयल्लो पडलेलो. कसो पडलो, कितें पडलो, खंय आसलो तो त्या पार्टीक आसलो. थंयसर पार्टी जाताली 2 तारखेक. त्या पार्टीन बी तो आसतलो काय कितें चवकशी करूंक जाय. तो चड सोरो पिल्या उपरांत मेलो. अननोन म्हणटा जाल्यार हे अशें एका सायडीचो फोटो नाका. खरें म्हणलें जाल्यार तो अननोन जर आसा जायत जाल्यार ताचो फेस दाखया. तेजी फॅमिली पळय आसा त्या फॅमिलीक कोणी तरी, कित्याक संवसारान मनीस येता ताका कोण ना कोण खंय ना खंय आसता. तेज्या उपरांत मागीर मरता ती गजाल वेगळी आसा. पण ताका खरो तेजो फेस दाखोवन इतले अप टू डेट कपडे घालून तो पार्टीक गेलो. ताका कोणें आपयलो का पार्टीक सगळेच अननोन पर्सन आसले हे आमी पयलीं उलोवन दाखयले. हेजी बारकायेनी खरें म्हणलें जाल्यार चवकशी करपाक जाय. अशें कित्याक त्या जाग्यार कोण तरी येता, कोण तरी मरता. जोगस पार्कान मेलो तो कोणाक दिल्ले आसा, खंय आसतलो तो, कोणाचो कित्याक ताका आतां पळय ताका तेजी बॉडी वेळ्या बांबोळी दवरल्या. आमी लेटर केला हांगा PI की हेजी चवकशी वेवस्थीत कॅमेरा चॅक करा म्हणून. कॅमेराचो आजून चॅक करूंक जायना. खंयचो इतलो राजकारणाच्या लोकांचो दबाव येता की जायना. हेज्या पयलीं न्हू अशेंच बड्डेक एक सेबी पात्रा म्हणून आसलेलो ताका मारलेलो. ताकाय बी असोच मारलेलो. ते कोणाक तरी बेश्टो असो धरलेल्या भशेन केलो, नाटकशें केलें, ताका मागीर सोडलो, तेजें जालें. आतां हो दुसरो मर्डर, हो मर्डरूच आमच्या कोतान हो मर्डर. कित्याक तर ताका आजून हेंच्यांनी अननोन पर्सन आसा तेजो फोटो पेपरार दाखोवंक ना आनी तो कोण कितें कात अशें कांयच हें करूंक ना. कित्याक लागून करूंक ना हें आमकां तेजी वेवस्थीत चवकशी जाय. जर बड्डेक अननोन पर्सन चड हाडलेले, खंयसून लोक हाडलेले, बिल्लाचो लोक काय तुमीच हांगासर जर तो अननोन आसा काय तो बिल्लाचो गाय, तो मांगराचो गाय काय तो चिंबलाचो गाय, म्हणजे कसो हो पावलो जोगस पार्का कडेन. हेजी खरें म्हणलें जाल्यार कसून चवकशी जावपाक जाय आनी जावपाकूच जाय. कित्याक की हो कोणाचो तरी भुरगो हो बड्डेक गेला काय ना गेला तें देव जाणा. आनी कोणें कितें कृत्य केलां आसतलें तोय बी तो वयलो पळयता. कित्याक हेज्या पयलीं सेबीक मारलेले आसा. सेबी मेल्लो ते बड्डेकूच आनी आतां हें सेकेंड. म्हणटकूच आमकां दुबाव मारता की हो फोटो पेपरार जेन्ना दिला, हो फोटो कसो दिला पळया. हो आडवो कित्याक, ताजो फेस कित्याक असो घालून दाखोवंक ना हो अननोन पर्सन म्हणून. कित्याक दाखोवंक ना, कितें लिपोवंक सोदता पुलीस, कितें लिपोवंक सोदता हें आमकां जाय. पुलिसाक खरें ताका लिपोवन कोणाचो कितें कात तो. आतां तेजी बॉडी थंय दवरल्या. 1-6 म्हयने दवरतले, ताका चिरतले, पाडटले, उडयतले. कोणाचो कोण जावन दाखया न्हू, पेपरार दाखया न्हू. पेपरार कळोनी न्हू कोणाचो कोण तो बिल्लासून येयलो काय चिंबलासून येयलो, कित्याक येयलो, थंयसर पिलो खाल्लो ते कॅमेरान पळय न्हू. येदे व्हडल्या पार्टीन तो कितें करतालो काय म्हणून तें कळपाक जाय. आनी जोगस पार्क अशें जर कोण तरी येतलो अननोन पर्सन आनी तो मरतलो आनी कोण आसा तें कांय पळोवपाचेंच ना, चवकशी करपाचेंच ना. कोणाचो भुरगो कितें काय चवकशी करिना. अननोन म्हटलो की सोडून दिलो. अननोन म्हणजे कितें, पावलो कसो थंयसर तो. आनी ते कपड्याचेर दिसना तो असो भिकारी बी आसा म्हणून. अप टू डेट दिसता तो. कपड्याचेरूच तो अप टू डेट कळटा. हेचो अर्थ कितें, तो बरो थंयसर कितें चलताले त्यातून तो इनल आसलेलो. तो इनल आसलो, कितें तरी सुबेस उलयलो आसतलो, पडले आसतले तेजेर 4 आनी ताका व्हरोन भायर उडयलो आसतलो. तो पावसान हे जावन मेलो का चड सोरो तो पिवन मेलो का आनी कितें जावन मेलो, एटॅक येवन मेलो, कळपाक जाय. लोक हेजेर कुजबूज चालू आसा, लोकांची कुजबूज चालू आसा. हांवें उलयल्यार तेज्या पयलीं लोक कुजबूज करताले की कशें रे, कितें रे, केन्ना तो, आरे तो आसलेलो मरे अशें बी म्हणून. आतां तो मेलो म्हणटकूच आतां ते कशे सगळे धापले गेले, कशे धापले वयता. सेबीचे अशेच धापले गेले आनी आतां हेय बी धापले वयता. कित्याक लागून धापले वयता, अशें कितें आसा म्हणून धापले वयता. म्हणून आमकां गरज आसा. आमी ऑलरेडी एक PIक लेटर दिला आनी दाखयला की आमकां जाता तितले बेगीन हेजेर चवकशी जावंक जाय. कॅमेरा आसा तो चॅक करूंक जाय. कित्याक थंयसरलो कॅमेरा आनी त्या दिसा पार्टी बिटी चलताली जाल्यार कॅमेरा पिड्ड्यार जालो ना, कॅमेरा कळना, कॅमेरा स्विच ऑफ जाले, हें आन्सर नाका. हेतूनच कळटा की दाल में कुछ काला आहे म्हणून.
म्हणून दाल में कुछ काला आहे जाल्यार तेंचे कॅमेरा सगळे बंद आसतले, दिश्टी पडचे ना दाल में काला आहे जाल्यार. खरें म्हणून जाल्यार अशें कितें अननोन पर्सनाचो सुद्दां इतल्या अप टू डेट कपड्यान मरण जाता जाल्यार पळोवपाची गरज आसा. आमची मागणी आसा की हेजी चवकशी कसून जावपाक जाय.